म्हणतात प्रवाद्याक आपल्या गावांत मान मेळना म्हणून आमच्या पोयत पुस्तकांत आसा ते तुम्ही फोट केल्या त्या खातीर तुमकां सुमेस्तां गांव उल्हास पाठयता हर एका तालंताक गांवच्या मनशांनी सांगात दिल्यार आमी सक्सेस ओडूंक शकता ह्या संदर्भार नेल्लू पेरमानूरू रवीन मार्टीस आनी तशेंच अल्विन वेगस आनी तशेंच मारियेलाक विनंती करता ऑडिओ रिलीजाच्या मेकलेकरच्या मानेस्तीन सबिता मोनिस मानेस विजय वेगस पेरमानूर DL जर्मी मोंतेरो स्वीटी कंस्ट्रक्शन पेरमानूर रुडी डिसोजा ग्रेसी डिसोजा आनी तशेंच भुरगीं आसात एंड्रिया आनी अल्ड्रिया आनी तशेंच डेनियल आमचो DOP आनी तशेंच ह्या पदां गायिल्लीं आसात आनी आमचे सांगाता आसात रॉबिन सिक्वेरा हांकां वेदीचेर आपण हाडचें म्हणून हांव सांगोडे लागीं विनंती करते आसा सांगोडी पेरमानूर आनी मनोरंजन मंगळूर मेळून आज 2 स्क्रीन हांगासर आसा करता हांव पयलें टेक्निकल शो जाल्लो म्हाका व्हड खुशी बाब एरिक ओजारियोन तो शो पळयल्लो ताच्या उपरांत धर्मीक असो आमी एक शो प्रिमियर केलो ताच्या उपरांत पुत्तुरांत एक शो केलो आनी आज तुमच्या गांवांतच हांगासर हो शो जाता आसा आयिल्ल्या सर्वांक वेदीर आसल्या सैऱ्यांक आनी मुखार आसल्या तुमकां सगळ्यांक स्वागत करचें म्हणून ह्या फिल्माचो गुरकार आसा फादर असो बापूय आसा नेल्लू पेरमानूर हाणें स्वागत करचें म्हणून आज व्हरतो अभिमान भोगता कित्याक म्हळ्यार आज म्हज्या जिविताचो विशेष दीस जावन आसा कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मनशां मदें म्हज्या मायगांवच्या मनशां मदें म्हज्या मोगाच्या मनशां सांगता हांव उबो जाला एकाच कारणा खातीर पेरमानूरच्या लोकान म्हाका आज हांगा हाडून रावयलां पयली वेदी सोडलो पेरमानूरच्या मातयेंत आज हांगा म्हाका तुमकां सांगता गालिजे जाल्यार पेरमानूर म्हणलो अभिमान म्हज्या काळजांत व्हड गुणायन रमून आसा हांव पयलीं वेदी सोडलो CYM आतां कितें ICOM जालां CYM संघटन कितें आसलें त्या संघटनांत हांव पयल्या नाटकांत हांव वेदी सोडलो JB डिसोजा कुलशेखर हाचो म्हजो माव मेलो नाटकाद्वारे ऑल्विन C वेगसान म्हाका पयली वेदी दिल्ली आनी थंयत हांव ही इतली लांब दीग वाट हांवें चलाची जाल्यार पेरमानूरच्या लोकान म्हाका दिल्लो पाठिंबो दिल्लो सहकार अखंडीत जावन म्हाका मोलादीक जावन आसा देखून प्रत्येक जावन पयल्यान पयलें स्वागत मागच्या पयलें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी म्हाका पाट तपड मुखार धाडल्या खातीर पयल्यान पयलें वेदीर आसल्या सर्व सैऱ्यांक थंयसर आमचो मानेस्त रुडी डिसोजा थंयसर दिसता दायकन तुमी हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता हांगा आमी सांगता मेळचे जाल्यार ही म्हजी जबाबदारी आसली एक प्रिमियर शो हांगासर करचो पूण म्हाका राटावळी चड आसल्यान सांगोडी पेरमानूर संघटका लागीं हांवें विनंती करता आसतना कुशेन ते ओपल्ले आनी कुशेन ओपोवच्या फाटल्यान तांचो एक व्हड एक काय म्हणटात एक पाठिंबो म्हणच्या की चड उद्देश आसलो हो शो कर्ण कालिंगी एक साधन करी जे म्हणलें एक तांच्या मतींत आसलें त्या खातीर तांणी कुशेन ओपले आनी आज हांगासर सांगोडी पेरमानूर तर्फेन स्क्रीन 2 आनी एका संघटनाक दिल्लो अनिवार्य कारणाक तो हांवेंच माथे मारिचे पडलो देखून मनोरंजन मंगळूर म्हज्याच बॅनरा द्वारे स्क्रीन 1 हांवेंच हो शो करीचे पडलो पयल्यान पयलें हांव स्वागत मागता हांगासर सांगोडी पेरमानूर संघटनाचो रुडॉल्फ अँटनी डिसोजा तांणी हांगासर फुडें येयचे तुमी इतली मिनत घेवन हो शो यशस्वी जावच्याक तुमी आमकां सहकार दिला आमच्या सगळ्या कॉमेडी कंपनी पंगडा तर्फेन माय डियर फादर फिल्माच्या पंगडा तर्फेन तुमकां माया मोगचो स्वागत पाठयता आनी तशेंच हांगासर आसा विजय वेगस आमकां मोठो पाठिंबो दिल्लो ताच्या दुवेन आमच्या फिल्मांत एक्टींग केल्लें आसा विथ डायलॉग्स सॅन्सिया वो थंय आसा तें खंयच्याय एका संवसारांत आसा सॅन्सिया ताणें ह्या फिल्मांत अभिनय केल्लें आसा विजय वेगस तुमकांय ह्या कार्याक हांव माया मोगचो स्वागत पाठयतां आनी ताचे उपरांत आसा केदाळाय आमकां पाट तपड्डो नेल्लू यानुल्ले मलपले इरदुंपोले म्हणून म्हज्या सांगाता आसचो आमचो मोगाचो स्वीटी कन्स्ट्रक्शन्स आनी स्वीटी केटरर्स हाचो मालक म्हज्याच वाड्याचो जेर्मी DL जेर्मी डिसो मोंतेरो तुमकांय ह्या कार्याक माया मोगाचो स्वागत मागता आनी उपरांत आसा आमच्या मोगाचो रुडी डिसोजा पेरमानूर तांणी केदाळाय आमकां व्हरतो पाठिंबो दिवचो आसता रुडी तुमकां ह्या कार्याक माया मोगाचो स्वागत मागता
आनी उपरांत आसा डेनल जेसन आमच्या फामाद हास्यांगर डोल्ला मंगळूर हाचो सुपुत्र. तो आज हांगा आसा एका विशेष कारणा खातीर. माय डियर फादर फिल्म कितें पळयतात तें सगळें फिल्म ताणें चित्रीकरण केल्लें आसा. ह्या फिल्माचो तो DOP आसा आनी दुबय तावन एका संदिग्ध कारणा खातीर तो हांगा येवन पावुल्लो. फाल्यां पुरवां तो फाटीं दुबय वेसो आसा. देखून आमच्या पंगडा तर्फेन ताका ही वेदी दिता आनी ह्या वेदीक हांव स्वागत करतां. आनी हांगासर आसा तुमकां वळख आसा रॉबिन सिक्वेरा DJ रॉबिन. आतां DJ इल्लेशें उपाधर दिल्यात म्हणना पूण एक बरो संगीतकार जावन बरो गावपी जावन जायत्यो प्रशस्त्यो ताणें जोडिल्ल्यो आसात. रायको गोल्ड जावंक पुरो गल्फ वॉयस ऑफ मंगळूर अश्यो साबार प्रशस्त्यो ताणें जोडल्यात. हांगासर हो मनीस आसा जाल्यार एक गावपी जावन कित्याक म्हळ्यार ह्या फिल्मांत एक विशेष पद ताणें सिंग केलां. एक विशिश्ट रितीचें पद रॉबिनान सिंग केलां. रॉबिन ह्या वेदेक तुका माय मोगाचो स्वागत मागता. आनी हांगासर आसा आयची ऑडियो रिलीज करची मानेस्तीन म्हान साधकी. तिका पळयतना तुमकां कळटा पूण तिचें साधन भोव वर्तें आसा. तिका हांगासर आज आपयचें जाल्यार एक प्रमुख कारण आसा. तें कारण हांव बिलकूल तोंडसून सांगिना. तुमी हें फिल्म पळयचें. त्या फिल्माक आनी तिका खंडीत जावन कनेक्शन आसा. आनी हें फिल्म तुमी खंय पर्यंत पळयचें म्हळ्यार पयल्या अर्ध्या भागांत पळोवन ह्या फिल्माचें जजमेंट तुमी करचें न्हय. सगळें फिल्म पळया. सगळें फिल्म पळयल्या उपरांत अख्रेक एक पद येता विथ आर्टिस्टांची नांवां समेत एक पद येता. तें पद कंप्लीट पळोवन तुमी थिएटरांतल्यान भायर आयल्यात जाल्यार तिका हांगासर कित्याक उबो केला म्हणून तुमकां ताची जाप थंयसर मेळटा. इतल्याच कारणा खातीर सबिता मनीस तुमकांय हांव काळजांत स्वागत मागता. देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर जमलेल्या समेस्त तुमकां एक भिरांत आसली एक पेड शो म्हणटना लोक येता गी लोकांक सांगाता घालूंक जाता गी हें खंडीत जावन साथ जालां तुमचें तावन आनी सांगोडी पेरमानूर म्हणल्या एका संघटनांतावन तशें जावन सर्व म्हज्या मोगाच्यांक म्हज्या अभिमानीक म्हज्या गांवच्या मनशांक म्हज्या काळजा लागशिल्यांक समेस्तांक एकाच उतरान स्वागत म्हणटा. आनी 2 उतरां अखेर करता. होस्सो सांगात होस्सो सहकार फुडें आशेता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. हांगासर नेल्लूचे चिंता पत्त जशें आमी पुरा सगळ्यांनी चिंतच्या बरी तो चिंतिना. ही तुमी कॅसेट पळोवंक बरो. आतां कांय कीर वा नाविलां तुमकां उपाद दितात म्हण हाचेर रील काडून तुमी कांय सुत्त बरें लागून ना न्ही गे. सिस्टरां तकले हालयतात. ही कॅसेट आसली आनी अशेंच चिंतचें नेल्लोन अशें कोणी चिंतू ना. आनी आज सविता मोनीस आयल्या. जायत्या जाणांक तिची वळख आसूंक पुरो. आयल्या वर तिचें एक संदर्शन मेकळेक जाल्लें. ती बेलतंगडीच्या गरडाडीची आनी जल्मात आसतनाच तिचे दोनी हात नात जल्मात आसतनाच. पूण तिणें SSLC PUC BA MSW MA आनी तशेंच पोस्ट ग्रॅज्युएशन डिप्लोमा सयत केला आनी ते पुरो फर्स्ट क्लासान तिणें फिनीश केला तिच्या पांयांनी बरोवन. आमचे जायते संस्था आसात पूण तिका आपोवन काम दिल्लो संस्था आसा आळवास एज्युकेशन मुडबेद्रे आनी थंयसर ती स्टुडंट्स वेलफेअर ऑफिसर जावन जायते वर्सां जावन सेवा दिते आसा. आनी तितलें मात्र न्ही वोट येता आसतना आमकां वोटर IDचो वोट घालचो विशयाचो आमी उलयता. ती स्वीप कमिटीची हेड जावन आसा आनी वोटर आयकॉन म्हणटा आमी स्वीप आनी वोट आयकॉन ती जावन आसा. आनी येदोळूच तिणें नॅशनल वुमन्स एचिव्हर एवॉर्ड सयत तिणें जोडला म्हणल्याक आमच्या समुदायाक आमकां सगळ्यांची भारी हेम्मे. आनी तिणें एक विशिश्ट रितीन थंयसर स्टिरियो आसा तुमच्या घरांनी तो गुजरी साहेबान वेलागी गुत्तुना म्हाका पूण त्या स्टिरियो आयकून आमी व्हड जाल्ले. हांव वेल्फियाबाची पोदां आसतालीं आकाशवाणी मंगळूर येताली आनी ती आतां ह्या फिल्माची ऑडियो रिलीज करतली. आनी ह्या ऑडियोक उतरां बरयलीं आसात नेल्लू पेरमारूल आनी विल्सन कटील. सिंगर्स जायते जाण आसात. फादर डेनिस तेसा रॉबिन आसा आनी तशेंच शिल्पा बाय शिल्पा आसा. ॲलिन वेगस प्रज्योत देसा लॉयसन कोर्डा. आतां
तुमच्या मुखार माय डियर फादर या फिल्मांतली पोदां मेकळीक जावचो एक वर्ती घडी जोरदार ताळयो. सलोंग सकता आमकां आसा आमची वाट आमी धावूंक शिकता आमकां आसा शेवट मणका मुझा मोतिया उसळ गोबाळा परिसळ घराक आमच्या साळका फुला संपिया परमळ गोबाळा सुगंध मनांत आमच्या. जिणी एक खेळ मनशा खेळो कसा सकडानी जीक थोडे पावती पूण ससो कासा सलबोणी जिणी एक पैण मनशा वसो कसा सकडानी फुडें कितें लेणा पूण सांडूंक नवचो पातयेणी कोण आमची कोण पेली नाका लेका हांव तुमचो तूय आमचे एकवट्या लोका. गुंड गुंड पायची ती गुंडाळा मी खेळूया कुपा पिवची पळून खुशी पावया वोड वोड गुड्यांच्या त्या तकलेर आमी सोडूया फांटे हालोवच्या वाऱ्याक आमी डोलुया रोता प्राचर पाय धांवतात वाटेनी अवघडावणी दुरा त्रासट धुर्युत्ता हव्यांनी खुशेन भोग्या ही जिणी. माड माड माडी आमची हितला बोवंक बसूया मुळांनी बसून उंडी पेज जेवूया लांब लांब ओळीनी बरीं सगळ्या ओपुया रुखाच्या सावळेनी लेयांग तेंकुया घामाचो पावस पडटा आमच्या शेतांनी रयतांची देणी कस्तांचे फळ खेळटा आमच्या हातांनी खुशेन भोग्या ही जिणी. बरें ह्या सर पदांक संगीत दिल्लें आसा वानील वेगस नेल्लो मुगो भाऊ ग्रामी प्रशस्ती विजेतो आनी अर्बन गर्ल्स हांवें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसा. जीन मोंतेरो मंजेश्वर तुमी वेदिकेर येवचें हाचे स्पॉन्सर जीन मोंतेरो तुमी वेदिचेर येयात. सबिताबाईन आमकां बरें मागाचे अशी आमची विनवणी आसा. सर्वांक देव बरी सांज मागता. आज एक विशेष अवकाश आज म्हाका नेल्लू सरान दिला. ह्यो एका अवकाश म्हाका कंदिल्ल्याक हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी हे फिल्मो लोकां मोगाळ जावं दी आनी ताच्या पंगडाक आनी ताका हांव बरें मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बुक्को जीनबाई ह्या फिल्मांत आमी सगळ्यांनी काम केलां पूण गायलां पडद्या फाटल्यान गावपी म्युझिशियन्स कोणी दिसनात. नेल्लोन सांगलें जायते अवॉर्ड्स कोंकणी संगीतांत
कितले अवॉर्ड आसात की ते सक्कट जोडलो एक मात्र कोंकणीचो सोबत रॉबिन. माय डियर फादर, ह्या मुवीक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्या नेल्लू पेरमानोराक पयलीं हांव देव बरें करूंक म्हणटा. पयलें म्हणून देव बरें करूंक, कित्याक म्हळ्यार फस्ट टायम इतल्या वर्सान हांव सिंगर नासता जाल्यार म्हाका पयले फावटी एका मुवीक चान्स मेळ्ळे, तें दिल्लें नेल्लून. तशें हांव ह्या पिक्चराक सर बरें मागता. उंचल्या शिखराक पावोवन दी आमच्या कोंकणी लोकांनी सर्वांनी हें पिक्चर पळयचें, तुमी वचून दुसऱ्यांक सांगिचे, तांणी येजे पळयचें म्हणून म्हजी आशा जावन आसा. तशें जावन हांव सर्वांक बरें मागता. तुमकां सर्वांक हांगासर आयिल्ल्यांक तुमकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा. देव बरें करूं. रुडोल्फ एंटनी डिसोजा, सांगोडी पेरमानोर. सांगोडी विशयान सांगचें हांवें ते जाला COM आहले तेंगी, आतां ICOM जाला. COMच्या संदर्भात हे सक्कट पुरो सांगत आहले हांचे नेटवर्क. आतां तांणी एक ग्रूप केला सांगोडी म्हणून. हेरांची दुखां पुसच्यांत, हेरांच्या गरजेक पावच्याक तांच्या हातीन कुमकेस हात दितात आनी खंयसरी प्रचार करनात. त्या पैकी हो एक जावन आसा. कितें म्हळ्यार हाचो मुखेली प्रवीण तो खंयी फाटीं आसा, नांवच सांगचें नाका म्हणून ताणें हांगासर रुडोल्फ. वेदिरसच्या मानांच्या सैर्यानो आनी कला अभिमानीनो धर्म भयणीनो तुमकां प्रणाम. हांव पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा. नेल्लू पेरमानोराक आमकां एक अवकाश दिल्याक सांगोडी पेरमानोराक प्रिमियर शोची तिकेटी सेल करूंक जाय. तशेंच ह्या फिल्मांत काम केल्या कलाकारांक, तांत्रीक, नॉन टेक्निकल, टेक्निकल सकट सिब्बंदींक हांव तुमकां बरें मागता आनी रास अभिनंदन. तशेंच हें फिल्म बेगीनच मोकळीक जाता त्या वेळा हें एक यशस्वी फिल्म जावन दी. देश आनी विदेशांत हें बरें नांव जोडून दी. एक सुपरहीट फिल्म, कोंकणी फिल्म जावन दी म्हणून हांव आशयतां. देव बरें करूं. बरें. हें फिल्म इकून टिकेट इकून नेल्लून कांय तांकां दिल्लें आसा. हांव जाल्यार सांगतालो खुल्द पातेर काय म्हणून गम्मत करया म्हणून. तांणी तशें करूं ना. तांणी त्या भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिया, तांच्या शिकपाक आदार दिया म्हणून तांणी मौन केलें. ताच्या उपरांत हें मौन केल्ल्या उपरांत आयकल्या उपरांत नेल्लून ताच्या हातांतले परतून एक इल्लोसो आयवास काडून तांकां दिलो. तोय तांणी भितर दवरूं ना. चवथ्या भुरग्याक तांणी विंचलें. त्या खातीर एक जोरदार ताळयो दिया. समाजान कितें खाण घेता हांव आमी दिवंक शिकयता, दिल्ल्यांत आमी घेता. कितें आसूं दी ह्या संदर्भार हांव त्या 4 भुरग्यांक मुखार आपयता. जोस्नल डिसोजा, ऑलिडा डिसोजा, जायन डिसोजा आनी राशी मोंतेरो तांकां हांव मुखार आपयता. आनी तुमकां मान करतले आसा सांगोडीचे मानेस आल्फ्रेड, मानेस लुकस, मानेस गॉडफ्री, मानेस डेमेट्रस आनी मानेस आरोन. बरें, हांगासर हांव मुखार आपयता. जोस्नल आसा कितें 10वे क्लासीन शिकता अशें हांवें आयकलां. जोस्नल, वेर आर यू? ताचे घरचे कोणी आसात? ओके. दयेकर्न सांगोडी पेरमानोर हांच्या तावन ताका एक घट्ट ताळयो दिवया. मुखार तें एक्ट्रेस जावंक बरो वा प्रायम मिनिस्टर जावंक बरो. ऑलिडा आसा, येवना. तांचे घरचे कोणी आसात? ताचे उपरांत जयन डिसोजा, ताचे उपरांत राशा मोंतेरो. राशाच्या डॅडान आमच्या फिल्मांत बटलराचें काम केलां, हॉटेल ऑनर तो. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. लुकास बाब, 2 शब्द उलयचे अशी आमची विनवणी. देव बरो दीस दी तुमकां समिस्तांक. माय डियर फादर, ह्या फिल्माचे आज प्रिमियर शो जाता. हे सांगोडी पेरमानोर हांणी हें हाती घेतला. हाचे सुंकान ह्या संघटनांत COMचे आदले सदे हांगासर साबार जण आसात. तांकां हें शबासकी, तुमकां हाचो मान. ह्या पैकी आमच्या आयज COMांत साबार जाणांनी तांची ताळेंतां उर्जीत करून उंचल्या हाका पावंडाक पावुल्ले. त्या पैकी ऑल्विन सी वेगस पेरमानोर आसतना आसलो आमच्या संगी M. जॉन पेरमानोर, नेल्लू पेरमानोर आनी वनील पेरमानोर, डेम्मी पेरमानोर तशें आसात. साबार जण हांगा आसात. आमचे आल्पी आनी सगळे जण आसात. ह्या साबारांनी नाना क्षेत्रांत तांणी तांची पावंडां उखल दवरल्यात. तांणी तांकां शबासकी पावो. आनी आज हे प्रिमियर शो आज हांगासर जाता जाल्यार आमकां एक संतोश आसा. आनी ह्या प्रिमियर शोच्या टिकेट्यो आमी विकल्यो. आमी सर संघटनाच्या आमच्या संध्यांनी विकल्यो. ताचे कितें एमावंट आयल्यात आमी ते ह्या भुरग्यांक वंडल्यात. हाच्या की पयले आमी ते
एका कॅन्सर पिडीत असलेल्या एका स्त्रीयेक 1 लाख रुपये दिला आणि एक जोसेफ डेसा आमचो देवादीन सांदो ताच्या घरचे दोरो पडटाना ताका 1 लाख रुपये दिला. अशें आज हांगासर जालें. आनीकी मुखार आमी हें कार्य मुंदारसून व्हरता. तशेंच कोणाक शिवाय मातान संदे आसात तांकां आनीकी उखल धरता. फेर्मोरान कोण उदेंचे कलाकार आसा जाल्यार तांकां उखल धरता. आनी हे शो हांगासर वलता जाल्यार हे प्रिमियर शो आनी हे मुखल्या दिसांनी सगळे ह्या पडद्याचेर संवसारभर वालोवन येवन दी म्हणली आशा आमची ताका आमी बरें मागता. लांब जियो माय डियर फादर. सक्कड मेळोवन आमच्या फादराच्या बापायक सन्मान करूंक कुशी व्हरतास. नेल्लो दयकर तुवें मानाची बसका घेवची. येवन दी ताळयो. आमचेच गांवचो कोळो. पोट्या लोका देव बरें करूं. माय डियर फादर ह्या सक्कड पदांची आमी रेकॉर्डिंग करता आसतना DJ मार्विन आमच्या सांगात आसलो आनी ताणें फिल्मी पळयलां. भोवशा म्हाका कळीत ना DJ मार्विनान आनी एरिक बाबू जर हे दोगांयनी हें फिल्म पळयलां. भोवशा तांकां मोरता म्हूण कळीत आसलें की तांकां कळीत ना. मोरच्या पयलें हें फिल्म पळयलां म्हणल्यार हांव तूं सक्स. त्या खातीर दोगांयच्या आत्म्याक आमी ससन विशय मागया. एक 30 सेकंदां मौन रावया. त्या दोगांयची देणगी कोंकणी संवसाराक जायती आसली. संगीत क्षेत्राक जायती आसली. बोंगो म्हणलो नाटक पयलो प्रदर्शन करूंक अवकाश तांणी करून दिल्लो बाब एरिक जरियन. ताच्या उपरांत माय डियर फादर एक स्वतंत्र फिल्म करच्या पर्यंत नेल्लू पावलो आसा. तांकां प्रस्नार तांच्या गोपान घेवन दी आनी ससण सूख दिवन दिवन मागया. कॉमेडी कंपनी मंगळूरू हाचो संगोडी आसा आल्विन सी वेगस. धन्यवादाची उतरां घेवन. पेरमानूरकारांक पळयतना म्हज्या तोंडांतल्यान उतरांत सुटना. कित्याक म्हूण सांगल्यार म्हजो आनी तांचो संबंद भोव वादलो. कित्याक म्हळ्यार हांव मुळान पेरमानूरचो आतां मात राणीपूर रावता. म्हाका फिल्माचें नांव विसरून गेलें. कित्याक म्हूण सांगल्यार येदे व्हडल्या संख्यान तुमी मुखार हजर आसल्यात न्हय. कितेंय जावं भोव खुशयेन नेल्लूची पार्ट मात न्हय आमच्या कॉमेडी कंपनीची माय डियर फादर टिमाची सगळी तुमी पार्ट तापडल्या. आमकां हुकम धरला. तुमकां सगळ्यांक पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या सोबीत कार्याक आज विशेष आदाकी जावन ऑडियो रिलीज केल्ल्या बाय सबिता मोनीस तुकांय हांव कॉमेडी कंपनी तशेंच माय डियर फादर टिमा तर्फे तुका देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगोडी पेरमानूर तर्फेन आसा रुडाल्फ एंटनी डिसोजा. तुकांय कॉमेडी कंपनी आमच्या टिमा तर्फे तुका देव बरें करूं म्हणटा. खंडीत जावन सांगता हांव नेल्लो नोडोल सांगलें आमच्या कॉमेडी कंपनीचें वजें हाळू केल्लें ह्या सांगोडी पेरमानूरान. कित्याक म्हूण सांगल्यार ताणें सांगले बरी आमकां तें माथें दिवंक बिलकूल जातें ना. पूण म्हाका गोत्त आसा हांव त्या ग्रुपार आसा. मिटिंगा वयर मिटिंगा कर लुकासाच्या घरान मिटींग करतलें. आनी तांणी काल चिंतलां तें तांणी अकरेक जाल्यार पोंताक पोर शुक्रारा पावयलां. देखून हांव सांगोडी पेरमानूर ह्या हाज्या फाटल्यान काम केल्ल्या सक्कड तरण्या तशें पोरण्या सांद्याक हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच विशेष सहकार दिला विजय वेगस पेरमानूर म्हजो मित्र. आमी सांगातात आसल्या डील जर्मी मोंतेरो स्वीटी कन्स्ट्रक्शन पेरमानूर. तशेंच रुडी डिसोजा उळ्ळाल होयगे हांगासर ना. जीन मोंतेरो मंजेश्वर. तशेंच ग्रेसी डिसोजा इज्रायल पेरमानूर आसा. हांकांय हांव कॉमेडी कंपनी आनी आमच्या माय डियर फिल्मा तर्फे तुमकां सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे आमच्या न्ही मागीर ओके. ताच्या उपरांत आमच्या फिल्माचें DOP केल्लें आसा कॅमेरामॅन डेन्नू. तुकांय कॉमेडी कंपनी तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर म्हजे आदले इश्ट म्हाका बारी खुशी जाता. 30 वर्सां आदीं आमी सांगाता काम केल्लें जावन आसा. आमचो मोगाचो अल्फियम लुकास आनी लुकासान हांवें फस्ट वेदी लुकासा सांगाता शेअर केल्ली. वडोल सांगलें आसा 1993 लंच मिटो नायकान बरयलो पिसांट म्हणलो ड्रामा फस्ट एक्ट केल्लो हांवें लुकासा सांगाता. देव बरें करूंक लुकास. तशेंच म्हजो मित्र आसा डेम्मी आनी गॉडफी. तशेंच अरुण. तुमकांय कॉमेडी कंपनी आनी आमच्या टिमा तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.
आज ह्या कार्याक हांगासर हजर आशिल्लो आमच्या फिल्मांत गायन केल्लो आसा म्हजो मित्र रॉबिन सिक्वेरा. तुकाय आमच्या कॉमेडी कंपनी तशेंच आमच्या माय डियर टिमा तर्फेन तुका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजो आभार मानता. आनी वडोळो हांगासर एक नाच सोबयलो आसा अर्बन ग्रू हाजो थांडेली आसा आमचो इश्ट अविल डिक्रूज. तुकाय तुज्या सगळ्या टिमांक कॉमेडी कंपनी आनी माय डियर टिमा तर्फेन तुका देव बरें करूं म्हणटा. आयचें फाटलें बॅकड्रॉप आनी सोबीत डेकोरेशन केलां आमचो मित्र सुपर डेकोरेटर्स जोसेफ मोंतेरो बाबेटा. तुकाय कॉमेडी कंपनी तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आज साऊंड सिस्टम ओदक्षून दिला आमचो मित्र सुनील वेगस प्रिन्स इलेक्ट्रिकल्स पेरमानोर. तुकाय कॉमेडी कंपनी आनी माय डियर टिमा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजो आभार मानता. आनी परत तुमकां सगळ्यांक हें फिल्म पळोवंक आयिल्ल्याक आनी आमचे पाठ पळयल्याक आनी आमकां सहकार दिल्ल्या खातीर तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो आभार मानता. मुखल्या दिसांनी तुमचो सहकार आमकां आसो न्ही म्हणून आशेता. सर्वांक एका सुत्रान देव बरें करूं. Experience the album My Dear Father, now available on all major music streaming platforms. Listen now. My dear